सच्चे गुरुवे निवारा आमचे देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावरवी ती गर्भेत झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पसण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनशापण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पवसे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता. त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे दयेन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पदकां बगस आनी आमकां ताळ्या पडत दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. Psalm chapter 119 verse 68. तू बरो आणि बरे ते तू करताय. तुझे कायदे म्हाका शिकय. तू बरो आणि बरे ते हर एका दिसा आमच्या जिवितांत तू करताय. तुझे कायदे आज म्हाका शिकय. Psalm 136 verse 1-2. कित्याक सर्वेस्पर बरो ताचो मोग सासनाक थकता. देवाच्या देवाक अर्घा दिया कित्याक ताचो मोग सासनाक थकता. एकडी आमचे दोळे धांपया. हो सकाळचो वेळ त्या देवान आमकां फावो केला. हर एक आमच्या कश्टा खातीर दुखा खातीर बेसरा खातीर आमच्या अडकळ्यो आनी अडचणी खातीर आमी देवाक अर्घा दिया. हर एक आमच्या उण्यापणा खातीर देवाक आज आमी अर्घा दिवया. आज आमचेर येयल्या सगळ्या कश्टाच्या मोडा खातीर देवाक आमी अर्घा दिवया. अर्घा दिवया ताच्या अपरमीत मोगा खातीर. बापा तुका आमी अर्घा दिता. हो दीस तुवें आमकां फावो केलाय. बापा तुका आमी अर्घा दिता. ह्या दिसा तुजी मांडावळ आमच्या जिवितान वर्ती आनी वर्ती आनी वर्ती जावन आसा. हर एक दिसा तू तुझ्या भुरग्यांक राखताय आनी सांबाळटाय. तुझ्या भुरग्यांचो तूं मोग करताय. तुवें केल्ल्या सर बऱ्यापणा खातीर आमी तुका अर्घ दिता, वाकणटाव आनी दिनवासता. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचनो आज एक अपुर्बेची एक मोठवी शिकोण. आज 70 आणि 4 दिसाची एक भासवणी जावन आसा. सिराकाच्या पुस्तकांत 22 वळी 4 ते 5 अपुर्बेन त्या स्वातेर म्हणटा. ताच्या पयले हांव एक मोठ्या रितीन सांगूंक आशेता. हर एक दिसा आमच्या वॉट्सॅपार पेटिशनाच्या ग्रुपाचेर 1,500 ते 3,000 पेटिशनां मनशां असतात. बट हर एकल्यांची पेटिशनां वाचतना कळटा की आमी जण एकली गरजेवंतां कश्टान आसात, दुकान आसात, इरारान आसात. हर एकल्यांची पेटिशन आसा की ब्रदर आमकां ते बऱ्या पडना, हे प्रॉब्लम जाला, ते प्रॉब्लम माग माग देवाची उतार दी, देवाची उतार दी.
थोड्या जाणांची वॉयस मेसेज अशें आसता की हप्ते 2-3 फावटी आसा आमी इतले मागता देव कित्याक दिना. आनी थोड्यांची पॅटिशन अशें आसता की ब्रदर इतले वर्ड ऑफ गॉड तुवें दिल्ले पुरो वाचते आसा कांय जायना. आनी थोडी जाणांची पॅटिशन आसात की अरे तूंय माग आमच्या खातीर जबरदस्ती म्हणल्या बरी. येस ओके हर एक जायते विंगड तेची पॅटिशनां आनी गरजो आसता. आज म्हणशेरी ह्या जुलय एंडाक आमचे 3 वर्सां जाता युट्यूबार घान 3 वर्सां जावना 3च वर्सां. आज म्हणशेरी एक पॅटिशन हांवें अशें आयकोना की देवा तुवें म्हाका कॅन्सर दिले हांव अर्घ दिता. तुवें म्हाका आज पयशाचे प्रॉब्लम्स हाडले हांव तुका अर्घ दिता. आज म्हाका कश्टान घाले हांव तुका अर्घ दिता. तुवें दुखान घाले हांव तूं एकच एक पॅटिशन आज म्हणशेर हांवें वाचूंक ना म्हज्या टिमांनी वाचूंक ना. नेवर म्हळ्यार आमी सिर्फ देवा लागीं मागता हांगा पळय आपूर बायन आज आमचे कश्ट कित्याक आयला दूख कित्याक आयला बेजार आमच्या बऱ्याक 2015 सडनली म्हज्या मोगाचें न्हू म्हाका अशें जालें की इस्रायल रावचें नाका म्हूण. हांवें म्हज्या बायलेक सांगलें म्हाका तेन्ना 2 जाण भुरगीं जालीं मात्र आनी आमकां इस्रायल भुरगींच नाका आनी भुरगीं नाका 2च पुरो. आमी इस्रायल पुरो आमकां आमी व्हडली ग्रेस्त जावन नातले. आमी एक थोडी घरां घेतली बॉम्बे आमी वेल सेटल जावन मिडियम स्टँडर्डार आसल्या आमी सडनली आयल्या कित्याक म्हण कळीत ना. एक कॉल म्हणल्यार बरी एक ताळो म्हणल्यार बरी आयल्या इंडियांत आयल्या हांव इंडियांत हांव एकदम बेजाराय जाली. शट बरें सांबाळ आसले बरें काम आसलें बरो एम्प्लॉयर आसलो कित्याक ही पिशी बुदी आमी केली कितें एकदम बेजाराय निरासपण कित्याक म्हणलें कळोंक ना. कित्याक हांव पयलें तो ताबोर आश्रम आमचे कल्याण मोरिंगो ताबोर आश्रम तो आमचे एक पट्टाचे अनेक सेंटर आसा. हांव जायतीं वर्सां थंय सेवा दिवन आसलो. म्हजी आत्मीक वाडावळ थंय देंवन जाल्ली आनी त्या सुवातेर फादर जॉन कनिचेरी त्या सुवात डायरेक्टर जावन आसलो. हांव ताका वचून मेळ्ळो. हांव पयलें फादर मॅथ्यू 11 आसतना फादर जोसेफ एडट्टो आसतना आनी प्रत्येक तरान फादर जोसी आसतना हांव जायते फावटी थंय आदार दितालो. फादर हांव इस्रायल आसलो आतां परतून आयला. तो म्हणलो हांगा मिनिस्ट्रीन काम कर टायम आसता त्या वेळार ये कोंकणी प्रिचिंगाक आनी कावन्सिलिंगाक ये आनी हांव केदाळे वेतालो. एक दीस म्हणलें हांवें फादर निराश सत्य आसा इस्रायल हांव 4.5 लाख जोडटालो बरे पयशे आसले आनी म्हाका कांयच उणें नातलें कित्याक इंडियाक आयलो म्हूण कळीत ना आनी एक बेजारें हांव आसा. ताकाच फादर जॉन कनिचेरी म्हणालो अर्घ दी कंटिन्यू देवाक. हांवें सांगलें फादर ऑलरेडी म्हाका टेंशन आसा हांव निरासपणान आसा हांव अस्कस जाला कितें करचें म्हूण कळीत ना परतून इस्रायल धांवया म्हणी कळना हांगा रावया म्हणी कळीत ना. ताकाच पाद्रा मात्र हातून मागा लागलो आनी म्हणालो प्रकाश देव तुका वर्तो करतालो ताळो तुजो न्ही तुजी चिन्ना न्ही देवान इस्रायल तो तुका हाडला येवच्या वर्सां तुका अनेक भुरगो देव दितालो. हांवें सांगलें फादर असले 2च चड आसात कश्टी चड आसा इराराय चड आसा कित्याक की म्हाका सूट जायना प्लीज फादर ते एक मागा नाकात. नो पाद्रा म्हणालो लागलो नो कित्याक देव तुका रेस करता आनी रेस करता देव आपली मांडावळ तुका कळीत करता. आनी पाद्रापाचें सांगलें जाल्यार हांवें एक रिट्रीट केली थंय. हांव केदां रिट्रीट करूंक बारी लायक म्हाका आतांय हर एक 3 म्हयने एक हांव रिट्रीट करता वचून ताबोर आश्रम. म्हणजे म्हाका अशें न्हू ह्या 3 म्हयन्यांत हांवें एक रिट्रीट केल्ल्या वेळार त्या रिट्रीटेन देव म्हजेले उलोवंक लागलो. देवान म्हणलें कश्टा मदें हांव तुज्या सांगाता आसा. अर्घादी हर एक कश्टा शांत राव हर एका कश्टांतल्यान हांव तुका जिवंक शिकयता तुका आनकी मागणें करूंक शिकयता तुका बळवंत करता. म्हज्या मोगाचें पळय उता सिराक चॅप्टर 2 वर्स 4 and 5 पळय वाचया. जे सगळे तुजेर येता ताचो स्वीकार कर. तुका पयशाचो अभाव येता गे स्वीकार कर कश्ट येता गे स्वीकार कर तुजो बेबदो जाला गे स्वीकार कर. खाली दुस्साते रावा नाका देवाक. देवा कित्याक केलें खंय आसय आमकांच घे म्हजोच घोव मेळा जगे तुका म्हजेच बायल मेळा जगे म्हजीच भुरगीं मेळा जगे. हांवें सांगलें 2015 इस्रायल तो भायर हाडूंक हांवूच मेळा जगे तुका
दुसरी कोणी मेळोवनात घे हांवें म्हणलें ते रितीरेंत म्हजे दोळे उक्ते जाले हांव पळय परतून वाचया जे सगळे तुझेर येता ते सगळे तुजेर येता ताचो स्वीकार ताचो स्वीकार कर तुझ्या कष्टांत तुझ्या कश्टांत सोसनीक जा सोसनीक जा तुझ्या कश्टांत सोसनीक जा तुझ्या कश्टांत सोसनीक जा तुझ्या कश्टांत सोसनीक तुझ्या जा दुखांत सोसनीक तुझ्या जा इरारांत सोसनीक तुझ्या जा बेजारांत सोसनीक तुझ्या जा कावचिणेंत सोसनीक जा तुझे नांव पाड केल्ल्या वेळार सोसनीक जा तुका कोर्टान सडयल्ल्या वेळार सोसनीक तुका जा जैलांत घाल्ल्या वेळार सोसनीक जा तुझ्या विरुद्ध कंप्लेंट दिल्ल्या वेळार सोसनीक जा तुझे तुका आडपाय दिल्ल्या वेळार सोसनीक जा सोसनीक जा वयर उबारतलो एकलो आसा झुजेचे जिवीत प्रॅक्टिकल जिवीत झुजेचे एक पटी झुजेचे जिवीत नियाळले वय जाल्यार आमी ह्या संवसारांत जिवंक शिकता ह्या सकाळीच्या वेळार म्हज्या मगचे न्हू ह्या ब्रेस्तराच्या दिसा प्रत्येक तरान आज आमकां म्हणटा सोसनीक जा आमकार कित्याक भांगार उच्चान घालून कित्या तपासतात भांगार उच्चान घालून तपासता तशें आणि देवाक मानवतल्या मनशाक देवाक मानवतल्या म्हळ्यार कश्ट तुज्या जिवितांत वळल्या आयला म्हणल्यार कोणे माटक्या मंत्र केला म्हण न्ही कोणे तुज्या जिवितांत प्रॉब्लम आयला म्हणल्यार कोणे पिंतीसपणां केला म्हणल्यार न्ही आज म्हज्या मगचे न्हू तुज्या जिवितांत अडकळ आयल्या वय जाल्यार पळय परतून वाचचें ते सेंटन्स आणि देवाक मानवतल्या मनशाक देवाक मानवतल्या मनशांक कष्टाच्या आकट्यांत आज जळोंक आसा देवाक मानवतल्या मनशांक कश्ट आसा कश्टाच्या आकट्यांत ताणें शुद्धीकरण जावंक जाय ह्या 3 दीस रितीरेंत हे दैवी सकत हांवें अनुभव करून घेतली कश्ट येवचे सगळे कश्ट स्वीकार केले एकच वर्स म्हाका अनेकलो चरको भुरगो जालो ते 1 जाण भुरगीं जाली संतोशान जियेलो समाधानान जियेलो सगळे इरारे म्हजे हांवें देवान पयस केले कश्ट असले अडकळ्यो असल्यो अडचण्यो असल्यो तांतूं चड आनी चड मागणी करूंक हांव शिकलो इस्रायल अर्द घंटो मागणी करूंक म्हाका कश्ट पडटले हांगा येवंक 3 घंटे 4 घंटे होल नायट पुरो मागणी करूंक शिकलो हांव जियोंक शिकलो असल्या सिट्युएशनान देवान म्हाका आदार दिवंक सुरू केलें त्या सिट्युएशनान देवान रेस्ट केलें आत्मीक क्रिस्क्यान म्हाका वाडयलें मुखार आयलो म्हज्या मगचे न्हू आज वर्ल्डान देवाची परगटणी करूंक देवान म्हज्या तल्या अयोग्य व्यक्तीक विंचून काडलें म्हज्या मगचे न्हू तर देव विश्वासी न्ही देव काकूदारेन दयाळ न्ही त्या याजकान सांगलें उतर फादर जॉन कनिचेरी पयलेचो डायरेक्टर जावन आसलो ताणें म्हणलें एक दीस देव तुका उंच उबारतलो एक दीस आज कश्टाच्या आकट्यान तूं जळशी जाल्यार कश्टाच्या आकट्यान तूं आज भितर सुशी जाल्यार देव तुका तांतूंतल्यान वयर उबारतलो श्रद्धक मेशक एबेदनो आज उज्याच्या आकट्यान घाल्ल्या वेळार देवाच्या दुतान तांकां थंयतान उंच उबारलें झुजेची जिवीत कश्टाच्या आकट्याची जाल्ल्या वेळार देवान इजिप्टाचो कारभारीकन ताका विंचून काडलें म्हज्या मगाचे न्हू कश्ट आयिल्ले कोणें माट मंत्र केला म्हण न्ही कश्ट आयिल्ल्या खातीर देवाक अर्घा दिया कश्टाच्या आकट्यांत आज जळटा जाल्यार फाल्यां बर्फाच्या त्या थंडायेन देव तुका उंच उबारतलो शांत रावया सुमेचे सगत अनुभव करया एक घडी आमचे दोळे धांपया त्या देवाक अर्घा दिवया वाकणया दिनवासया हांगाची 2 टेस्टिमनी आयकुया स्तुती करूया जेजूच्या माना खातीर हालेलुया गाऊन वरसिया करून ताची स्तुती गीत गाऊन स्तुती करूया जेजूच्या माना खातीर हालेलुया गाऊन वरसिया ताची स्तुती गाऊया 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 स्तुती गाऊया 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 गाऊया
जेजूच्या माना खातीर हालेलुया गावन हरसिया करून ताची स्तुती पाक्याचो मोग ताणें केल्लो आमचे खातीर तो कुरसार मेलो पाक्याचो मोग ताणें केल्लो आमचे खातीर तो कुरसार मेलो पाक्का तावन म्हाका मुक्त केलो स्तुती ताची गावच्या तयार केलो पाक्का तावन म्हाका मुक्त केलो स्तुती ताची गावच्या तयार केलो गीत गावन स्तुती करुया जेजूच्या माना खातीर हालेलुया गावन हरसिया करून ताची स्तुती गावुया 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 स्तुती गावुया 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 स्तुती गावुया गीत गावन स्तुती करुया जेजूच्या माना खातीर हालेलुया गावन हरसिया करून ताची स्तुती गीत गावन स्तुती करुया जेजूच्या माना खातीर हालेलुया गावन हरसिया करून ताची स्तुती करून ताची स्तुती करून ताची स्तुती हांव मुंबयतान उलयतां. हांव म्हज्या फ्रेंडाच्या दुवेची साक्ष दिवंक आशेतां. म्हज्या फ्रेंडाच्या दुवेक विशेश कान दूख आशिल्लो. आमी बँड्रा मागण्या गेल्ल्या वेळार ब्रदरान कोणाक कान दूख आसा तांचे कान दूख पुरो गूण जाल्यात म्हूण सांगलें. त्याच घडये त्या भुरग्याचो कान दूख कंप्लिटली गूण जालो. इतलें व्हड उपकार केला म्हज्या धन्या देवाक हांव काळजांत हांव अर्गां दितां आनी डिवायन मर्सी टिमाक हांव थँक्यू म्हणटा. Thank you, Jesus. I praise you, Jesus. Love you, Jesus. Adore you, Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. प्रेज द लॉर्ड. हांव मारिया मस्कारानेस आनगुड्डे. हांव म्हजी 2 साक्स दिवंक आशेतां. फाटल्या 4 वर्सांत हांव इस्रायलाच्या गांवांक कामाक वचूंक ट्राय करनाशिल्ली. फाटल्या 1 वर्सांत आमी ह्या मागण्या भाग घेता. हांव आतां इस्रायल येवन पावल्या आनी म्हाका बरें काम मेळ्ळां. तशेंच म्हज्या धाकट्या पुताक आतां 5 वर्सां. ताका ताप येताना माथ्याक ताप चडटालो. तशेंच पयनाक गाडयेर वेताना मस्तोंगचें आसलें. तशें ताका आमी पिटेशन गेल्ले आनी सदां न्ही तरी रिपीट करत आसा. आतां संपूर्ण गोवन जाला. देवाची लक्षिलान वळख करून दिल्या ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टिमा बसत मागता. तशेंच तांच्या मिसा वावरांत बरें मागता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. 5 बासुण्यो जण ऐकली. आमी उसारया आनी 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया. Isaiah chapter 65 verse 24. ताणी उलो मारच्या आदी हांव जाप दितलो, ती उलो आसतना हांव आयकतलो. Psalm chapter 9 verse 18. कित्याक घरचे वताक तो ससनाक विसरना, दुबळ्या धाकट्यांचो परवसो सदांकाळ व्यर्थ जावचो ना. Isaiah chapter 49 verse 15. एक स्त्री आपल्या दुधाच्या बाळा विसरात गाय, आपल्या कुशव्याच्या भुरग्याची ती दया करची ना गाय. पूण ती पर्यंत विसरत जाल्यार हांव तुका विसरचो ना. Psalm chapter 37 verse 4. सर्वेस्परा थंय तुजो संतोष सोद, तुझे काळीज अतिरेकता ते तो तुका दितलो. Psalm chapter 115 verse 13. सर्वेस्परा भियोन चलतल्यांचेर तो आशीर्वाद घालतलो, ल्हानांचेर तशेंच व्हडांचेर आशीर्वाद घालतलो. प्रेज लॉर्ड. हांव कोडयेलतान उलयतां. म्हज्या पुताक एक सैरीक सोदून आसली आमी. ती खंय सामा काडटा म्हटलें. तशें हांव मस्त कंतिश्ट जाल्ली. मागीर हांवें ब्रदराक पिटिशन घातलें. ब्रदरान म्हाका वॉट ऑफ गॉड दिल्लें.
तशें जावन मागून नासलें हांव घेतालें एकच हप्ते भितर म्हाका फावो तें चेडूं आनी बरें भुरगें म्हाका म्हज्या पुताक फावो जाला आनी तांचें जानेवारीन काजरी जालें देवा करता आनी वगलाप तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी तांचें मागणें सगळें संवसारान विस्तारोन दी म्हण मागता प्रेज लॉर्ड थँक यू जीजस लव यू जीजस म्हजें नांव रेनिटा हांव दुबयतावन उलयतां हांव म्हजी साक्ष दिवंक आशयतां हांव फाटल्या 2 वर्सां न्हू एका बऱ्या कंपनीन कामा खातीर ट्राय करनासलें इंटरव्यू दिवन क्लियर जाल्यारय म्हाका तांचें ऑफर लेटर येवंक नासलें हांवें 6 म्हयने तांचे अपडेट्सा खातीर राखून पूण तांचे थावन कसलेंच रिप्लाय येवंक नासलें उपरांत म्हाका म्हज्या फादर इन लॉन ब्रदर प्रकाशाच्या मागण्याचें लिंक धाडलें आनी पिटिशन घालून विश्वासान मागूंक सांगलें हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन धाडलें आनी तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड धाडलें हांवें तें रिपीट करूंक सुरू केलें आनी सकाळींच्या आनी दनपाराच्या मागण्यान विश्वासान आनी बरवशान पात्र घेवंक सुरू केलें आजाप म्हणल्यार बरी 7 म्हयन्या भितर म्हजें जॉब एप्लिकेशन होल्डर आसलें क्लियर जालें आनी तांणी म्हाका ऑफर लेटर धाडलें आनी उपरांतले हर एक प्रोसिजर देवाच्या आशिर्वादा वरवीं बेगीनच क्लियर जालें आनी हांव आतां कामाक जॉयन जावन 1 म्हयनो जाला देवा बापाक जावं अर्गा आनी होगळाप तांणी म्हजेर वतलेल्या हर एक आशिर्वादा खातीर आनी ब्रदर प्रकाश आनी तांचे टिमाचे हांव मस्त आभारी जावन आसा ताणें आमचे खातीर मागून आमकां बरवशान भरलेल्याक देवाक जावं अर्गा आनी होगळाप आमेन जेजू आपल्या शिष्यांक मागणें करून शिकयता जशें आमचे चुकलेल्यांक आमी बक्षिता तशें आमची पातकां आमची बक्षातली आमकां ताळणेंत व्हरिनाका आनी खोट्यांत जावन आमकां राख खोट्यांत जावन आमकां राख मोगाळ बापा आमच्या बापा म्हणलें बो आपुरबायचे मागणें सुमया तुवें आमकां मागोवंक शिकयलें आज ताळण्यान पडोन अशें आमकां राखून व्हर आमचे इल्ले कश्ट बो आपुरबायन सोसूंक आमकां आदार दी बळ दी कृपा दी कश्टा मदें सोंसणीक जावन रावून तुज्या मोगात एक जावन रावंक आमकां कृपा लाभय सुमया काल्वर पर्वत पर्यान तो बरादी कुरीस तुवें वेलोय 3 पटी सकला पडलोय लोकांनी थिंपी बुडयली जर्माताचे मार तुवें केलाय जाल्यार तुवें म्हणलें अक्रेचे वेळार बापा तांकां बक्षी हे तुजें निर्मळ उदार आनी पवित्र काळीज आज आमची काकुतका सुमया आमच्या मदें कश्टान दुकान इरारान बेसरान आसल्या जण एकल्या भाव भयणीचे दया दाखय सगळ्या वायटांतून आमकां निवार आयचो दीस आमचो आशिर्वादाचो बेसम असो कर म्हणून तुज्या लागीं परतून मागता आमेन म्हज्या मोगाचे न्हू आयच्या दिसा आमी सिर्फ अर्घा दिवंक जाय खंयची पिडा आसूं दी कश्ट आसूं दी दूख आसूं दी इरार आसूं दी अर्घा तुका सुमया जेजू आयचो दीस अर्घा तुका सुमया जेजू इतलेंच म्हणया म्हज्या मोगाचे न्हू विशेष अनाउन्समेंट जावन आसा आज ब्रेस्तराचो दीस जावन आसा 1 वरां 6 वरां पर्यंत पवित्र सक्रामेंत बायदूर विनवणे खातीर आसतले तशेंच सांजेर 6:30 7 मिसाचें बलिदान 7 ते 9 वरां पर्यंत विशेष आराधन कामनांतल्या खातीर आनी जण एकल्या गरजेवंत पिडेस्त खातीर विशेष मागणें वेळ आसली येया आनी सुमेचे दैवी सत्य आमी अनुभव करया शुक्रारा शनिवारा आयतारा आमची रेसिडेन्सी रेटेड विधवां खातीर आसतली दया करून ह्या रितीरे खातीर तुमी मागोवंक जाय कितले विधव आज निरासपणान कावचिणेन भिरांतेन पिड्यान आसात तसो सुमी जेजू क्रिस्त आज तांचो आदार जावं दी बळ जावं दी हर एक दिसा तांकां राखून व्हरून दी म्हणून आमी जाणेकले मागया आमेन पराच्या टेस्टिमनी आमी आयकुया हांव रिन्नी ब्रह्म अर्थान म्हजी टेस्टिमनी दिता ऑक्टोबर 15-16 तारखेर म्हाका कठीण पाठीकोणा आनी पेंगटा सकयल 2 कुल्या मदलें हाड दुखतलें हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घाल्लें तांणी कूडले म्हाका रिप्लाय दिल्ली साम 30:10 साम 86:3 साम 86:7 दिलें हांवें मस्त फावटी हें रिपीट केलें आनी डॉक्टराक मेळून एक्सरे काडले डॉक्टरान चड कांय प्रॉब्लेम ना म्हणलें आनी वखद दिलें आनी म्हजी दूख मस्त उणें जाली
हांव काळजांतल्यान देवाक अर्गां दिता आनी ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक हांव देव बरें करून दी म्हूण मागता. थँक्यू जिजस, लव यू जिजस. हांव रिन्नी मुलूंड थावन उलयतां. म्हजी टेस्टिमनी दिवंक आशेतां. पोर इस्टराक 2 दीस आसतनाच म्हजी इल्ली भलायकी बरी नासलेली. म्हाका इंग्लीश वखदां ॲलोपॅथीक वखदां कलीन घेतल्यार म्हज्या बॉडीक जायनासलेलें. तशें म्हाका इल्लें डायबिटीज वाडलें म्हणून हांवें इल्ले टॅबलेट्स घेतले आनी ते टॅबलेट्स म्हाका रिएक्शन जावन म्हाका म्हजी शिरांची पिडा, इल्लें डिप्रेशन प्रॉब्लेम जालें म्हाका. आनी हांवें कुडले ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घालें आनी तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिले आनी हांवें ते वर्ड ऑफ गॉड मस्त पटी मागलें आनी जेजू लागीं बरें करून मागून जेजूक हांवें सांगलें म्हाका ह्या पिडेंतलें भायर काड, म्हाका ह्या पिडेंतलें बरें कर जेजू. हांव ब्रदर प्रकाशाक हांव म्हजें टेस्टिमनी दिता म्हूण सांगलें. आनी थोड्याच दिसां भितर म्हणल्यार बरी हांवें तें मागून म्हजी पिडा बरी जाली आनी हांव काळजांत हांव जेजूक अर्गां दिता. तशेंच म्हज्या खातीर मागिल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या वांगडाक हांव काळजांत देव बरें करूं म्हणटा आनी तांच्या ह्या मिसावांत, तांच्या ह्या मागण्यांत हांव बरें मागता. थँक्यू जिजस, प्रेज यू जिजस. हालेलुया, हालेलुया. हांव शावेरिता पिंटो गोंयांतल्यान उलयतां. म्हाका कॅन्सराची पिडा आसली आनी तशेंच म्हज्या अर्द्याक एक फेरीत पडलें. हांवचितूच म्हजी ही पिडा चड वाडली तेन्ना म्हजे भयणीन डिवायन मसी ग्रुपाक पेटिशन धाडलें आनीक म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. तें हांव वाचीत रावलीं आनी देवा लागीं मागलें, सायबा जेजू तूं म्हाका बरो कर म्हूण. हांवचितूच म्हजी पिडा उणी जाली, फेरीत सारकें पेंकलें. हांव देवाक अर्गां दितां, दिनवासतां ताणें म्हाका बरें केलें म्हणून. तशेंच डिवायन मसी ग्रुपाक हांव बरें मागतां आनी थँक्यू म्हणटा. प्रेज यू जिजस, थँक्यू जिजस. अर्गां तुका सुम्या जेजू, होगलाक तुका सुम्या जेजू. हालेलुया. हांव लता नवी मुंबयंतल्यान म्हजी टेस्टिमनी दिवंक खुशी उरतां. घड्याळ केल्ले जेजू कडेन बक्षाणें मागता. हांव फाटल्या 1.5 वर्सां डिवायन मर्सीचे मागणें आयकून आसा. म्हज्या पुताचें शिकप समतस ताका बरें काम मेळचे खातीर हांवें एक ग्रुपार पिटिशन घाल्लें. तांणी म्हाका जॉन 14 वर्सीस 13 to 14 रिपीट करूंक दिल्लें आनी हांवें तें सदांच रिपीट केलें आनी थोड्याच दिसांनी म्हज्या पुताक बरें काम मेळ्ळें. देखून हांव सुम्या जेजूक अर्गां आनी होगलाक दितां. दुसरें, म्हाका हायपोग्लायसेमिया आनी एंडोमेट्रियोसिस म्हणली पिडा आशिल्ली आनी ती आतां ह्या मागण्या वरवीं जेजून गूण केल्या. अर्गां तुका सुम्या जेजू. जेजून आमच्या कुटुंबांत साबार आजापां केल्यान आनी आमकां सर वायटा विघ्नांतले राखून मेला. देखून आमी जेजूक अर्गां आनी होगलाक दिता आनी डिवायन मर्सी ग्रुपाच्या सर्व सल्ल्यांचेर जेजूची धराळ आशिर्वादां मागता. अर्गां तुका सुम्या जेजू, होगलाक तुका सुम्या जेजू. हालेलुया, हालेलुया.